हॅलो गोंयकारां, गोंय जमनीचो वालोर ह्या व्हिडिओ सिरीसाचो एक भाग. गोंयकाराची वळख आनी गोंयकाराचे अधिकार. गोंयकाराची वळख आनी गोंयकाराचे अधिकार. आज जे आमचे थोडे लिडर आसा ते कितें म्हणटात, जे गोंयांत 15 वर्सां रावता ते गोंयकार, कोण म्हणटा कोंकणी उलयता ते गोंयकार. म्हळ्यार त्या गोंयकाराचें कंपेरिजन जें आसा तें मायग्रंटा बरोबर करता. म्हळ्यार मायग्रंट आनी गोंयकार जे आसा ते एकूच आसा अशें ते सांगपाक सोदता. म्हळ्यार ते गोंयकाराची जी वळख आसा, गोंय ही गोंयकाराची वळख आसा, ती वळख ते काबार करपाक सोदता. आनी एकदां ही गोंयकाराची वळख आमी गोंयकार म्हणून जी आमची वळख काबार जाली ना म्हणटकीर आमकां गोंयांत कसलोच अधिकार उरपाचो ना अशें तेजे फाटलें षडयंत्र आसूं शकता. आनी तेज्या खातीर गोंयकारांनी सारकें शातूर रावपाची गरज आसा. आनी दुसरी सायडीच्यान जे आयज गोंयाक लागून जे आवाज करता, गोंयाक लागून जे झगडटा, गोंय राखपाक लागून, ते कितें सांगता, गोंयची जमीन राखपाक कायदे करपाक जाय. आनी जे 1961 पासून आसा ते नीज गोंयकार आसा अशें म्हणून ते सांगता. म्हळ्यार मनोज आनी तेंचे जे वांगडी आसा तेंचो आमी खऱ्यांनीच वालोर करपाची आयज गरज आसा. आनी खरें आसा जे 1961 पासून रावता ते खरे नीज गोंयकार, हे सगळे गोंयकारांक मान्य आसा, पडटा अशें म्हाका दिसता. आनी खरी वळख आसा गोंयकाराची. दुसरे आनी हीच वळख जी आसा पळय न्हू, 1961 जी जशी वळख आसा ती वळख हांव दुसरे पद्दतीन सांगूंक सोदता. आनी ती म्हळ्यार कितें, आयज जो प्रत्येक गोंयकार आसा गोंयांत, तो गोंयांत एकटो ना. तेका प्रत्येक गोंयकाराक तेजें कुटूंब लागता. कुटूंब म्हळ्यार तेजे आजे पणजे आशिल्ले, तेंचे वयर आनी तेंचे वयर ज्यो पिळगी आशिल्ल्यो, तेंच्यो आजे पणज्या वयर ज्यो पिळगी आशिल्ल्यो तेंचे वयल्यान हें कुटूंब आसा. आनी तेजो पुरावो म्हळ्यार आयज प्रत्येक गोंयकाराक आपलो बापुलो, घरचो, दायजी अशे आमच्या कुटुंबाचे सदस्य आसा. म्हळ्यार आमचें जें कुटूंब आसा, आमी जो गोंयकार आसा, आमचे जे पुर्वज आसा, कितें कुटूंब जें आसा तें 70, 80, 100 वर्सांच्या पयलूंचें आसा. तेजेर सिद्ध जाता. आनी जे आमी 1961 म्हणटा पळय न्हू, हे 1961 अंडर 99% ही सगळीं कुटुंबां येता, किंवा 95% जे आसा गोंयकार आसा हे 1961 येता, तेतून हे कुटुंबाचे आसा म्हणून हे सिद्ध जाता. म्हणून 1961 ही एक वळख आसा. तशें कुटूंब म्हणटा तेवूय सुद्दां गोंयकारपणाची वळख आसा. आनी जे कुटूंब आसा ते सगळ्या गोंयकाराक, म्हळ्यार कोंकण, क्रिस्तांव, आमचे मयर भाव आसता सगळ्यांक हें कुटूंब लागता. पूण कोंकणी जे आसा तेंकां कुटूंब जें आसा तें चड लागता. आनी कुटुंबा वयर पुरीस आसा आनी पुरिसा वयर कूळ आसा. म्हळ्यार खंयच्या देवा वयल्यान आमचें ही स्टार्ट जालें अशें तेजो अर्थ आसा. आनी जे क्रिस्तांव भाव आसा तेंकां कुटूंब लागता आनी तांकां कूळय लागता. पूण ते कूळ फॉलो करिना, पूण ते कूळ हे ते मानतात. म्हणजे तांकां खबर आसा तेंचे कूळ कितें तें, आनी कूळ ही तेंची वळखशी अशी जाता. आनी दुसरे आमचे आनी मागीर तांकां चर्च लागता. मागीर आमगेले जे मुस्लीम भाव आसा तेंकां कुटूंब लागता आसतलें, आनी तेंची मशीद आसा ती लागता. अशी तेंची पद्दत आसा. आनी प्रत्येकाक आपलो आपलो गांव लागता. म्हळ्यार गांव म्हळ्यार तो मागीर गांवचो देव येयलो, गांवचो राखणो देव येयलो, किंवा आमच्या कोंकणाचे पद्दतीन कोंकणाचे पद्दतीन देव आनी राखणो देव अशें आसा. क्रिस्तांव भाव जे आसा तेंकां गांवची जी चर्च आसा, गांवचे फुरीस आसा त्यो तश्यो गोश्टी लागता. म्हळ्यार मुस्लीम भाव आसा तेंकां मशीद किंवा गांवचे जे दर्गा बीन कितें आसतलें तशें लागतलें. म्हळ्यार हांगसर सगळे तशेंच हांगसर कितें आसा, आमचे प्रत्येक गांवांनी बीन सगळे देवाचे जागे, देवाच्यो वाटो अश्यो बीन गोश्टी आसा. आनी हे सगळे गोंय सुद्दां जी आसा ती आमची सगळ्यांची जबाबदारी आसा. हांगसरलीं शेतां भाटां, आमी गोंयकार जे कितें आसा पयलू सावन सगळीं हांगसर शेतां भाटां आशिल्लीं, ती शेतां भाटां आमी सगळे रोयताले. कांय सोडनाशिल्ले शेतां भाटां, भरपूर शेतां भाटां आशिल्लीं, ते सगळे शेतां भाटां रोयताले, सगळे सांबाळून आशिल्ले. आनी आमची सगळीं देवस्पणां, आमचे उत्सव आमी सगळे मनयताले. आमी सगळे कोंकणी क्रिस्तांव मयर आसना आपले आपले परेन सगळे उत्सव जे आसा बरे तरेन आमी मनयताले. आनी आमी कशें आसा, कोंकणे आमचे गावडे, कुणबी, वेळीप, धनगर अशे बीन समाज आसा, तेंचे वेगळे वेगळे पद्दतीन आनी कितें कितें खूब कितें आसा. तशें प्रत्येक जो गांव आसा आयज गोंयांत न्हू, तेंचे वेगळे वेगळे तरेची देवस्पणां, वेगळे वेगळे तरेची संस्कृती, उत्सव अश्यो गोश्टी आसा. आनी त्या सगळ्यो गोश्टी आमी सांबाळून आसा. आमी गोंयकार म्हणून ती आमची जबाबदारी म्हणून आमी त्यो सांबाळून आसा. आनी आमचो अधिकारय बीन आसा ह्यो गोश्टी सांबाळप. आनी जे आमी आतां पळय, आमी कोंकणाच्या पद्दतीन आमी कुटूंब जेन्ना म्हणून उलयता पळय, त्या कुटुंबान न्हू आमकां सोयरे सुतक आसा. म्हळ्यार जाता कोण जाला तेन्ना सुयेर, मरता तेन्ना सुतक. आनी कुटुंबान बीन कितें आसा, आमचे मेल्ले जाणटेले, मागीर आमचे कुटुंबाचे देवस्पणां अश्यो गोश्टी लागता. आनी कुटुंबान सुद्दां आमकां एकामेका कडेन झगडपाचो अधिकार ना. झगडले जाल्यार ते फुडें आमचे भुरगे आसा तांकां तें माल वयता, वायट वयता. किंवा आमच्या गांवान सुद्दां आमकां झगडपाचो अधिकार ना. जर आमी झगडटा, कोणाचेर अन्याय करता आनी गांवकाराचे गांवपणाचे हितून सुट्टा, कायद्यान आमी सुट्टा, जाल्यार फुडलो कायदो देव करता असो आमचो समज आसा, तसो आमचो अनुभव आसा. अशी पद्दत आसा ही गोंयची. हें प्रत्येकान समजोवपाक जाय. आनी कितें आसा,
आमचे कितें आहा आमी आमच्या जाणट्यांनी सुद्दां कशी पद्दत ही केल्ली आसा आमी जे गोंयकार आसा ते एकवटान रावपाक जाय आमचे खूब कडेन आमी कोंकणी क्रिस्तांव मयर सुद्दां जरी आसा आमची देवस्थानां सुद्दां खंय तरी एटॅच करून दाखयल्लीं आसा म्हळ्यार आमी आमचें भावपण जें आसा तें राखपाक जाय आनी तेजे बरोबर हें आमी गोंय हें राखपाक जाय म्हळ्यार गोंयकार आमी हें मनीसपण आमकां खूब आसा आमी बेश्ट्या बेश्टे झगडना कितें जालें म्हणून एकामेकाक बरें वायटाक आमी पावता आनी खरें आमचें एकमेका आदारा वयल्यान आमी सगळे आसा आनी आयज आमी कितें आहा आमकां काम धंदे ना म्हणून आयज आमच्या लोकांक भायर वयचें पडटा पूण भायर गेले जाल्यार सुद्दां आमचें जें मन आसा तें हांगसर आसा आमी हांगसरले देवाक याद करता किंवा आमचे फॅमिली बरोबर सुद्दां जरी आमी भायर रावता जाल्यार आमकां कितें आसा आमच्या देवस्थानाक लागून देवाचे आशिर्वाद प्रसाद घेवपाक लागून आमच्या गोंयांत येवचें पडटा गोंयांत येता देवाचे आशिर्वाद घेता तेन्ना आमकां दिसता आमचें जिवन जें आसा तें बरे तरेन चलता बरे तरेन कितें वायट आसा तें आमचें काबार जाता असो आमचो एक समज आसा अनुभव आसा ही आमच्या गोंयकारपणाची पद्दत आनी म्हणून कितें आहा हें जें कितें आहा गोंयकार जे आमचे देवस्थानां सगल्यो ज्यो जमीन आसा शेतां त्यो सगल्यो आमच्यो जबाबदारी आनी तेजो अधिकार जो आसा तो आमकां आतां आमच्या जाणट्यांनी आमकां दिल्लो आसा हें समजोवपाक जाय आयज जे गोंयांत भायले लोक येवन रावता म्हणून ते आमचें गोंय राखपाक लागून येवना आनी त्या गोंयची संस्कृती ते फॉलो करिना तांकां हांगसरली देवस्थानां ह्यो गोश्टी तांकां लागना तांकां हांगसरलो भावना अभिमान येवना तांचो हांगसरली भावना आनी अभिमान आमकां आसा तांकां जें कितें आसा तें तेंचे स्टेटीचें तेंचे गांवच्या राज्याचें आसा आनी तांकां तेंचें राज्य कितें स्टेट अशें दिल्लें आसा हेजो अर्थ असो न्हू कितें भायले लोकांक हांगसर एलावड ना एलावड आसा पूण कितक्या एक 10-15% भायले लोक कोता येता चड जालें म्हणटकीर कितें आहा हांगसरली जी कितें आहा संस्कृती आसा कितें आसा जी वळख आसा तें काबार जातलें कारण गोंय जें आसा आमकां गोंयकारांक लागून स्वतंत्र केलें हें भायले लोकांक लागून न्हू भायले लोकांक भायले स्टेटी आसा त्यो व्हडल्यो व्हडल्यो आसा आनी गोंय हें इल्लें आहा तें सांबाळपाक जाय कारण गोंयची सुद्दां एक आयडेंटिटी आसा वळख आसा एक जगभर ती सांबाळपाक जाय ही आमची जबाबदारी जें गोंय जें आमच्या जाणट्यांनी आमकां दिलां पळय न्हू तें फुडें आमकां आमच्या फुडल्या जनरेशनाक दिवपाक जाय ही प्रत्येक गोंयकाराची जबाबदारी आसा ह्यो कित्याक सांगता जे आयज म्हणटा पळय न्हू जे 15 वर्सां रावता ते गोंयकार कोंकणी उलयता ते गोंयकार हे जे उलोवपी आसा न्हू तांकां तेंचे हें गोंयचें कुटूंब गांव बीन जे गांवपण बीन आहा ह्यो गोश्टी तांकां लागनासतले ते वाऱ्या वयले किंवा रस्त्या वयले गोंयकार आसतले पूण गोंयकारांनी हें समजोवपाक जाय आपली जी जो कितें आहा आमची जी वळख आसा तो आमचो अभिमान आसा आमचो अधिकार आहा तो आमचो अभिमान आसा जे आमी आमच्या अधिकाराक लागून आयज आमी आमच्या भावां कडेन घरच्या कडेन शेजाऱ्यां कडेन झगडटात आमच्या घराक लागून जमनीक लागून तेंचे आमी झगडटा पळय गांवच्या लोकां कडेन गोंयकारां कडेन खरें ते सुद्दां आपल्या अधिकाराक लागून झगडटात आमचे भाव सुद्दां आपल्या अधिकारान झगडून फक्त आमकां आयज झगडपाची परिस्थिती हाडल्या कोणें जे आयज गोंय विकता पळय न्हू तेणी हाडल्या हे जे गोंय विकपाचें कायदे केल्या पळय न्हू तेणी आमकां ही झगडपाची परिस्थिती हाडलेली आसा खरें म्हणल्यार आमच्या लोकां वयल्यानूच आमचें सगळें संरक्षण किंवा आमकां एक बरे वायटाचो आदार आसा हें समजोवपाक जाय आनी आमच्या लोकांक ही जमीन राखपाक जाय आनी बरोबर आमचे लोक आनी आमची ही संस्कृती आमकां राखपाक जाय म्हणून गोंयकार ही आमची वळख आसा ही वळख आमी राखपाक जाय आनी ती मोठ्या आवाजान आमी सगळे गोंयकारांनी आमच्या मनांतल्यान काळजांतल्यान हो आमचो अभिमान आसा हो आमच्यांनी उलोवपाक जावपाक जाय ही आमची भावना आहा ही आमची नेटान उलोवपाक जावपाक जाय तेन्ना आमी खरे गोंयकार हे सिद्ध जातले आनी हे सिद्ध करपाक जाय अशें म्हाका दिसता देव बरें करूं